सोगी जेवण तो वाटलो आमी जेवू काय ती जाऊया सोगी जेवण तो वाटलो आमी जेवू काय ती जाऊया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळा आयच्या दिसा आमी आयल्या आनी आमकां देवाचो मोग आसा म्हूण आमी आयल्या. हो मोग जावन आसा जायतो मोगाळ आनी जायतो मिलाग्री घडटात ह्या मोगा उदेशी. पूण घडये जायते फावटी आमी मोग दिवंक विसरल्या. आमचो मोग घडये आमी कायद्यांनी बांदला आनी दिसता की मोग तर कायद्या भितर आसा तोच मोग म्हणून. अशें आसना. मोग कायदे नुसरता, कायदो मोगाक न्हय. आनी घडये जायते फावटी हांव मोग करूंक चुकलां तेन्ना जावं देवाचो जावं पेल्याचो जावं गोरच्यांचो बोगसणे मागुया आनी म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारुणान बऱ्यान सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडा अपराध. सौभाग्य घेवन सदांच सांकुवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवान म्हटलें, उदकांत जिव्या प्राण्यांनी बोरो आनी अंतराळार प्रितमे वयर सुकणीं उडूं. आनी तशें जालें. देवान समुद्रांतले ओरिश्ट रचले आनी उदकांनी भोंवटे जिन्साचे प्राणी आनी अशेंच तरेचे पाखट्याचे प्राणी हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान आशिर्वाद घालून म्हणलें, चडात आनी वाडात आनी समुद्रांची उदकां भरात आनी प्रितमेर सुकण्यांची संख्या वाडून वचूं. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो 5वो दीस. देवान म्हटलें, सगळे जिन्साचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावं. पोसपाच्यो मोनजाती, जिवाणी आनी तरेतरेचीं रानवट जनवरां. आनी तशेंच जालें. देवान दर एक जिन्साचे रानवट जनवार, पोसपाची मोनजात आनी जमनीवेली जिवाणी केली. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हटलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासळीचेर, अंतराळल्या सुकण्यांचेर, पोसपाच्या मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनवरांचेर आनी प्रितमेर सरपटून भोंवतल्या जिवाणांचेर तो दोनीपण चलूं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाता खाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितमेर जेवतल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात.
देवान म्हटलें, पळयात, आख्खे पृथ्वी वयलीं बी आसती सोर झाडां आनी बी आसलेले फळां दिते सोर रूख तुमच्या जेवण पोसणाक हांव तुमकां दितां. आनी सगळ्या रानवट जानवरांक, अंतरावळ्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळीं वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. हे परी अंतराळ आनी प्रिथ्वी आनी ताचेर मांडलेल्यो सगल्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसाक सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसाक देवान विसव घेतलो. देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो दीस पवित्र केलो, कित्याक सगळें रचून जातूच देवान त्या दिसा विसव घेतलो. हो जावन आसा अंतराळाचो आनी पृथ्वीचो ओरोम. तेन्ना ती रचून आयली. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन दी. स्वरस्परा आमच्या देवा, शेकांचे पृथ्वीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. सगळीं म्हणया, स्वरस्परा आमच्या देवा, शेकांचे पृथ्वीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. मळब तुजें हातांचें काम. हांव पळोवन जाल्यार तुवें थंय लायिल्लें. चंद्रा नखेत्राचेर नदर घाली जाल्यार मनीस कोण गा, तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण, तुवें ताची परवा करच्याक. जबाब, स्वरस्परा आमच्या देवा, शेकांचे पृथ्वीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांच्या रोसनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांया तळा दवरलाय. जबाब, स्वरस्परा आमच्या देवा, शेकांचे पृथ्वीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. मेंढरां, गोरवां, रानांतलीं संवजां पर्यान हाणें तेणें उपतोलीं वाऱ्यावेलीं सुकणीं आनी उदकांत फिरतोली दोर्यांतली मासली सगळेंच ताचे अधीन केलाय. जबाब, स्वरस्परा आमच्या देवा, शेकांचे पृथ्वीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. उद्गार. Sorbesporak zoy zoy, Sorbesporak zoy zoy, Sorbesporak zoy zoy, Sorbesporak zoy zoy. म्हजें काळीज तुजे कुशेचे चाकरेक लाय आनी उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. Sorbesporak zoy zoy, Sorbesporak zoy zoy, Sorbesporak zoy zoy, Sorbesporak zoy zoy. सर्वेस्पूर तुमचे हिसोवे आसूं. तुमचे सव्य आसूं. मार्ग परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिजेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुजाल्याक तावन येवन जेजू चडशे एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेळ्या हातांनी म्हणजे हात धुवन आसतना जेवता ते तांणी पळयलें. फारिजेवान सगळे जुदेव पुर्विल्ल्याचे चाली प्रमाणे बोगर बोगर हात धुल्या शिवाय जेवनात आनी तिणटी आरतावन येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवणाक खाणाक बसोनात. आनी सोबार हेर चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पोत्रां, कोळशे आनी कांशयांची आयदनां धुवप हांचे विशीं. म्हणटूच फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली प्रमाणे तुजे शीस कित्याक चलनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात. पूण ताणें परती पाडून तांकां सांगलें, इजायासान तुमा धोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें तर बरोवन आसा. ही परजा ओंटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशी शिकोवन ती म्हजी पलकी पुजा करता.
देवाची आज्ञा सांडून मनशाच्यो चाली तुम्ही पाळटात आणि तांकां म्हणलें तुमची चाल सांबाळचे खातीर तुम्ही देवाची आज्ञा सामकीच कुशीन काडून उडयतात. तर मोइजेसान सांगलां तुज्या आवय बापायक मान दी आनी बापायक वा आवयक शिरापता तो मरून वचूं. पूण तुमी सांगतात कोणूय बापायक वा आवयक अशें म्हणत जाल्यार म्हजें कडलें कितेंय तुमकां उपकार तें जावन आसा कोरबान. आपल्या बापाय आनी आवय पासत ताचें कांयच करूंक जायना. ह्या वरवीं तुमचे मदें पाळून आयलोले तुमचेच चालीक लागून देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात आनी असल्यो जायत्यो येर वस्तू तुमी करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आयज चाली रितीचेर परतून परतून निशेध मारता आनी ह्यो चाली रिती म्हणटा तो देवा कडच्यान तुमकां पयस व्हेला. आनी हाका लागून आयची एक उदाहरण दिवन दिता तो. पूण ताचे पयलीं आमकां कायदे जाय तुमचे लाय विचारता आनी म्हजी इश्टीण आसा माय इटी. आमकां कायदे जाय आमकां जाय कित्याक जाय देवाचेर म्हणटा ती नदर आसूं. आमकां कायदे जाय आनी कोण सांगता बरें कायदे सोड चाली रिती जाय कस्टम्स एंड ट्रेडिशन्स जाय. पेमला जाय आमकां आग्नेल चाली रिती जाय. बरें चाली रिती गरजेच्यो आमकां. आतां आमच्या भारत देशांत आमची हिंदू भाव भयणां रोखडीच पांयांक हात लायतात न्हू. आपणाच्या आवय बापायन बेसांव घेता. ह्यो बऱ्यो चाली रिती सगळ्योच भायर उडोवंक जायना. पूण चाली रितीचो मन आनी ताचो समज जर बिगडलो आनी करपाक जाय म्हूण केलें जाल्यार तें मागीर दुसरेंच कशें जाता. आतां जेजू म्हणटा तुमी चाली रिती फकत करूंक उचल्ल्यात देवाचो संबंद तुमकां नाकाच. आनी हाका लागून तो एक उदाहरण दिता आनी तो म्हणटा जेजू म्हणटा तुमकां म्हणटा सांगलेलें देवान आपल्या मोइजेसान आपणाच्या कायद्या पत्रान की आवय बापायक मान दी. आतां आवय बापायक कसो मान दिवंक जाता कशे भाशेन आमच्यान दिवंक जाता आवय बापायक मान रिस्पेद दिवन आनीक मोग दिवन. हय पूण एक थोड्यो करण्यो बी करून न्हू. केन्ना दुयेंत आसा आवय बापूय चल तांकां व्हरया आमी न्हू दोतोरागेर व्हरया. इतलें माय पाय काम करता आयज हांव करतां चल. इतले घराक सारून मारता हांव मारतां सारून. हे भाशेन करूंक जाता न्हू. पूण तो म्हणटा हो कायदो आसा आवय बापायक मान दिवपाचो. पूण आयज काल तुमी म्हणटात आनी थंय आसा जो कोण मान दिना ताका शिराप. पूण आतां ही संस्था अशी जाल्या म्हणटा ही आख्खी पिळगा अशी जाल्या की आवय बापायक मान दिना आनी तांकां एक्चुली शिराप पडोंक जाय आसलो. पूण आतां ही पिळगा म्हणटा आतां आवय बापायक मान दिना जाल्यार कितें करपाचें कोरबान. कोरबान म्हणजे एक देणगे भेटोवपाचें. त्या तेंपार बोकडो वो तसलें आनी जालें. तो म्हणटा हो कायदो दिल्लो देवान की तुमी आवय बापायची सेवा करूंक. आमी मनशां इतलीं नाड कशीं जाल्यान की कायद्याचे लेगून आमकां जाय ते भाशेन वापर करता. कित्याक भेटोवणी दिले जाले न्हू. परतून तूं आवय बापाय पयलीं वचून त्रास काडूंक नाका. आयज काल कशें घडटा आवय बापाय हांव पयशे दिता माय डॅडी हांव पयशे दिता तुका तूं पळय दवर एक नर्स. म्हणजे हांव करपाचें आतां करतां थोडें कितें हांव करतां. पूण कायदे हाका लागून घडोवंक नात. जेजू म्हणटा तुमी चाली रितीच पाळूंक उरल्यात देवाचे वेलो नदर काडून उडयल्या. एक एक पावटी
आमी इतली सारकी घट्ट धारून काळजाची जातात हो तो बांक थंगासून हांगा हाडलो जाल्यार लेगून 2-4 जाणांनी जातले न्हू एक इमाज हांगासून थंय येयल्ली जाल्यार इमाज थंयच आसूंक जाय काळजांत नाका म्हाका ती हांगा भायर आसूंक जाय काळज हांव म्हजो तोच राग घेवन भोंवतलो पूण म्हाका जाय ह्यो वस्तू हांगा हांगा आसूंक जाय rules are there to regulate पूण आमचे क्रिस्ती कायदे आसात the laws are to build relationships क्रिस्ती कायदे संबंद जोडपाक तेका लागून आवय बापायक मान दी एकल्याच देवाक तूं पोरणी पाठ कर नमस्कार कर दुसऱ्याचे चोरूं न्हय कित्याक चोरल्यार तुमचे संबंद तोडटले दुसऱ्याच्या वस्तूची आस दवरी नाका दुसऱ्यांक फावो ती मजुरी दी वायट चिंती नाका हे दुसऱ्याचे संबंद घट करूंक फकत कायदे पाळूंक कशें न्हय जस्ट फॉलो देम फॉर द हेक ऑफ फॉलोईंग नो जाल्यार आयज देवा लागीं मागुया की आमी तर घरांत आसात एक पाट कायदे आमी घरांतूय काडटा न्हू थोडे आसतात आनी ते बऱ्याक पडटा खरें बऱ्याक पडटा पूण एक पावटी मागीर तेच कायदो घेवन आमी घरच्यांकूच लायतात सो आमी हें डिसायड केलें तुवें हें कित्याक केलें कित्याक कायद्याक वाडूंक परबा ना गे तेकाच लागून हांव म्हणटालो उडोर सुरवातेक वी फ्रेम्ड अ लव वीथ द बॅरियर्स ऑफ लॉ कायदो हाडटात आनी ह्या मोगाक फासकेन घालतात ना मोगा उद्देशी हो कायदो आनीक दर्ज्यान वाडूंक जाय लॉ हॅज टू ग्रो एंड इवॉल्व अंडर द बेजीस ऑफ लव मोग कायदे करता असो समज येवंक जाय शेकी आमकां कायदो म्हणटा तो कोण जेजू ओ फकत आमकां एक व्हडलो कायदो जें कितें ताणें केलां तें आमी करूंक जाय आनीक आनी बूक बी नाकात आमी वाचलां आमी जाणाव जाय तेंच करुया आनी देवाचो आदार आमकां मागुया आयच्या दिसा आके जिणे देवा खुशी कुरीस लेगून मोगान वेगून जेवे जोडून जेजू तुझे कालीस मागता जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोजे बापा घुमता जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोजे बापा घुमता म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे गोंय सभेच्या दवाक सरेस्पोर मानून घेव मोगाळ बापा आमच्या रोचणारा ओंडवान दाकां सोरो बदलून जेजूच्या महासन रोखत करून आमकां दी हे पुरी आमच्या असक्त कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासण्याच्या जिविताचें पोसण जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे ही सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळज जावं बारुया आमी सर्वेस्पराक वाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवीदारान सासण्याच्या देवा सर्व काळ्यान सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
मोगान आमी ताचें मरण समोर उमतां जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवन पण परगट्टां तीर बरवेशान ताच्या मैमेवंत येण्याक रेखतां देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पोर स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान ओ सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता तेका जय ओ सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकाचें पक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा कोरात भावार्थाचो गुट परगटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुणून जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजडीत मुखां मळपळूंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाच्यो माई सांगाती भाग्योन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्त्या बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन जेजून आमकां सोबीत मागणें शिकयलां हें मागणें आमी सगळीं उच्चारुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायचो आमकां दी आनी आमी आमच्यो चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशन रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपात कांडी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजोडके पदवी आनी महिमा तुजे सासणाच्या सासणा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे संसाराचे
पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. देणी वेगवेगळी आमी सोगली सगळ्याक रोपणे जेजूचे आमी सोगली आमी सोगली आमी सोगली. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एकी काळशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमच्या जिवीत संवसाराच्या सोडवणे खातीर सुफोळ कर. होच जावं आमचो संतोष. आमी मागता आमच्या जेजू क्रिस्ता सुम्या वरवीं. आमेन. आमचे ह्या म्हयन्याचे स्टेप्स मॅगझीन हांगा आसात. GPPC मेंबर्स आसात आनी व्हरोंक येता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदे दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवूं चलया आमी परतून घरा